10कडे गेले 10कडे तेच. माझ्या हात बांधल्या, तुझ्या हात बांधल्या, त्याच्या हात बांधल्या, त्याच्या हात बांधल्या, सगळ्यांच्या हात बांधल्या. मग ते सरकाराचे ताबीत रावले. आपल्या जीवन दान सगळे त्यांच्यानी सरकाराक विकले. काय पडलं ह्याच्या पुढे तर भुरग्यांक सुद्धा विकतले. हे करूंक जाणा तर ते करूंक जाणा. मग सरकाराचे ताबीन आपली रावंक जायना. रावंक जाय तेन्नाच रावंक जाय. कशें दिसता तुमकां? सारकें. आपलो जल्म हो दुसऱ्याचे हात बांदून घेतले म्हणजे ते सोंपें न्हू. हात बांदप म्हणचे तेका कितें तरी आसता. हात बांदप म्हणचे हात बांदप म्हणजे फाल्यां तुमकां दुसरें कर म्हणून सांगता तुमी करतले. हात बांदून घेतले आनी तुमी करतले. फाल्यां सकाळीं हो तुमचे तेंचेर पयलीं काळ येतलो. आमकां कांय ना ते बांदू. आमी तशी सरकाराचे ताबीन आनी आमी हात बांदून घेवची ना. व्हडलें तुजें कर. आमी हात बांदूनय घेवचे ना आनी आमी तशें कांय करची ना. आमकां एकूच जाय आमचो दोंगर. आमकां आनी म्हत्व कांय नाका. तेंच्यांनी म्हत्व आपले सरकाराक दिलां म्हणून आमचें म्हत्व आमी सरकाराक दिवंक ना आनी दिवची ना हेज्या फुडें. आमचें हें आमकांच जाय म्हत्व. तर सरकाराचे ताबीन कोण रावता? आयज हात बांदतलो कोण स्वताचो जल्म दिलो आवय बापूय आसता तोच हात बांदतलो. स्वताचो कोण लग्न केल्लो घोव आसतलो तोच हात बांदतलो. तेज्या शिवाय हक्क कोणाक ना हात बांदून. आनी धिरेज ना. जो पळय हात बांदून घेता पळय न्हू तो मुर्ख. तो शाणो मनीस न्हू तो. आपलें जीवन दान दुसऱ्याक दान करप म्हणची. तशें आमी आमचें जीवन दान दुसऱ्याक करची आनी आमी हात बांदून घेवची ना. हात बांदून गेल्लो आमी सोडून दिले. तुमच्या हात बांदूंक सोदता पळय ते सोडटले. आमी सोडून दिले नाका आमकां म्हणून. ते बांदता तेंच्या बांदा कितके बांदता तितके बांदो तुमी. आमी आमचें तें सोडची ना. आमी हांगाच बसतली. आपलें जीवन दुसऱ्याक दान करप म्हणजे मूर्ख हे. फाल्यां काय तुमकां तें म्हणटले कशें बरें जावं वायट जावं कितें जावं भुरग्या बाळाक कितें सांगतले तुमकां. तुमी तें कर्म करतले काय ना. हें करूंक जाणा तें करूंक जाणा. तर सरकार कर म्हणटा तें तुमी करता न्ही. आमकां हांगा रस्त्यार बसयता तुमचें केन्नाच बरें जावचें ना. म्हाज्या हात बांदल्या तेज्या हात बांदल्या तेज्या बांदल्या फकाणाचो बाजार हो जालो. हो खऱ्याचो बाजार न्हू. हो फकाणाचो बाजार जालो. आतां पंचायतीन लोक बाबा तळमळटा पंचायतीन घेवन. इतलीं वर्सां जालीं आतां काळ सोंपले. अशें केन्नाच जावंक ना. ही पंचायती उजो सुद्दां कोणी अपघाती लायलो तो सुद्दां उजो लायला पूण लोकांक पंचायतीन येयल्ल्यांक काम करून दिलां. जळोन गेलां तें लोक कितें करता आनी ते कितें करतले. पंचायत जळें म्हणटा लोकांक आसलें दिल्लें पंचायतींच्यान दिवचेंच पडलें. तशें तेंच्यांनी येयल्ल्याक परतून धाडूना सरपंचांनी ह्या नादीन. आनी हे येयल्ल्याक हांगा धाड हांगा ना थंय ना थंय ना. कितें हें कितें फकाणां करता कोणाची? देवाची करता फकाणां. आमची फकाणां कोण करचें ना आनी आमी फकाणां करून घेवची ना. असलो तुमचो धंदो चल्ला. खांगावता तेवटेन खाद्य म्हळ्यार जायना. मात तरी ताळ्याक लागतलें केन्नाय तरी म्हणून तो तेजो विचार करूंक जाय पयलीं आनी मागीर तें खावंक जाय. तूं दिता म्हणून हांव खां. तूं दिता म्हणून हांव खां पूण हांवें विचार करूंक जायो. हें बाबा म्हाका फुडें म्हारग पडटलें. तें बऱ्याक पडटलें वायटाक पडटलें. बरें पडटलें काय हें वायटाक पडटलें हें हांवें चिंतूंक जाय. आनी तो खावपाचो प्रस्न आसना. तो चिंतपाचो प्रस्न आसता. आमचो आमी प्रोजेक्ट हें केल्या शिवाय आमी हांगा उरची ना. आमचो दोंगर आमकां जाय. आमकां नाका आमकां आनी कांय नाका. ही सायबीण आसा पर्यंत आमी बी हांगाच आसा. ती हांगाच आहा आमचे सगळी. तिचे पयस गेल्या ना न्हू. आमी आहा थंय ती आहा. तशी आमी बी थंयच रावतली. आई कालच्यान पावस मातसो जळकुपा लागलो. मातसो पावस जालो पूण आतां कितें करतलो करचेंच पडटा तें. त्या जाग्यार पावस कांय लागना. आनी आतां तुमची पावसा तयारी घर पावसाची तयारी शिवपाचें करतली कोण घरा कडेन आहा ती. एकट्या पावसाची तयारी करपाक आमी काय एकटीच ना. आसा न्हू घरा कडेन कोणी तरी ती करतली जमा. आमी हांगा जमा करता. हे तुमी दीस जमा करता हिंगा. आमी हें जमा करता आनी ती तें जमा करता. आशा आहा खंय तरी. आशा आहा काय ना तो जाणा. आमी निशे दवरला तेजी. जल्म दितलो आहा तोच कितें तो करतलो. तारणारो आहा तो मारणारो आहा तो. तेज्या फुडें आमचे कडेन आनी कांय ना.